Psalm chapter 23 verse 4. Kalkya falkyan हांव सलान तरी कसलेंच वायट हांव भियेना, कित्याक तूं मुजे सवय आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात. Isaiah chapter 53 verse 4 and 5. खरेच आमचे कस ताणें भोगले, आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो. केस्त भोगून आसलेलो, देवान मार दिवन सतयलेलो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतेल्या. पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो, आमच्या पातकाक लागून तो चिरडालो. ताचेर पडलेल्या केस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. ताच्या गया वरवीं आमी बरी जाल्या. Psalm chapter 91 verse 1 and 2. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवेदाराच्या सावळेन वस्ती करता, तो सरेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. Jeremiah chapter 33 verse 3. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो, तुका कळीत ना ते वर्ते गूठ हांव तुका सांगतलो. Haggai chapter 2 verse 23. तुका म्हज्या मोरेचे मुदये सारखे करतलो, कित्याक हांवें तुका विसून काडला. उलयता तो दळबारसो सर्वेस्पर. Genesis chapter 41 verse 42. पारेवान आपल्या बटाची मुदी काढली आणि झुजेच्या बटा घाली. रजमाची मुस्तायकी ताका नेसयली आणि ताच्या गळ्या बंगाराची सरपडी घाली. Matthew chapter 6 verse 21. कित्याक जंय तुजे दिर्वे आसा, थंय तुजे काळीजी आसतले. Psalm chapter 23. जेजू बरो गोवळी. सर्वेस्पर म्हजो गोवळी, कांस म्हाका उणेना. पाचव्या सर्वाच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता. कालक्या फालक्यान हांव चलां तरी कसलेच वायटाक हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात. म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडताय. म्हजे माथें तेलान मागताय, म्हजे पात्र भरून वता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगा दितेली. सरेस्पराच्या घरांत हांव सदां काल रावतलो.